जो आम्ही आधार कार्डाचो तेंचो केलेलो आसा ताचो तुमी पुरेपूर फायदो घेवचो आणि आमच्या वतीन माझ्या वतीन आमचे जे मच्छिंद्र शिरोडकर हेही तुमकां आमच्या सेवा हेचे बद्दल सांगले तेन्ना सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. आधार कार्ड आज कधीच म्हजो सुद्दां प्रॉब्लेम जालो आधार कार्डाची डेट दिल्ली म्हाका थोडे प्रॉब्लेम जावपाक लागलो ते सुद्दां हांवें रेक्टिफाय करून घेतला. सो प्रत्येकान आसता जेन्ना सरपंचांनी सगळ्यांनी हांव भर अवेरनेस केली आसा की आधार कार्ड करा कितें चुको आसा तें सुदारून घे. त्या दृश्टीकोनान म्हाका बरें दिसता खुबशे लोक हांगा आयिल्ले आसा आणि नक्कीच हे 200-300 तरी सहज जातले अशें म्हाका दिसता. पळयत आमी केरी घेतलो केरी बरो रिस्पॉन्स जाल्ले आसा अशें जर तांच्यांनी प्रत्येक विडियो म्हणटा म्हणटा अशें जर लोकांक अशें सहकार्य करीत जाल्यार लोकां खातीर एक बरी गोश्ट आसा आनी हें सातत्यान तांच्यांनी लिमिटेड तातूंत रावून करचें न्ही की फुडें हें कंटिन्युएशन करचें. आसता ती योग्य आसपा जाय, करेक्ट आसपा जाय, ताची दखल प्रत्येकान घेवपाक जाय. कारण आज सुद्दां जेन्ना अपडेट करतले तुमी करता तेन्ना एकदांच करून फुडली 15 वर्सां तरी तुमकां तातूंत कांयच करेक्शन जावपाक ना अशें धरून तुमी सगळे जाल्यार ते बेनिफीट तुमकां मेळना. त्या खातीर प्रत्येकान आज हेजो लाभ घेवचो चडान चड जितले हांगा उपस्थित आसात आनी जर घेवचो त्याच बरोबर फुडले 6 दीस आयज धरून 7 दीस कॅम्प चालू उरतलो. त्या खातीर तुमचे जे शेजारी आसा फ्रेंड सर्कल आसा तांकां प्रोत्साहन करचें की हेचो फायदो घेवन तांकां बेनिफीट करून घेवचो. त्याच बरोबर सगळ्या पंचायती कडेन विनंती करता की जाता तितले बेनिफीट आपल्या वॉर्ड जे मेंबर्सांनी प्रयत्न करपाक जाय की चडान चड पार्टिसिपेशन ह्या कॅम्पाक जातलें. हेच्या फुडें अशेंच कॅम्प मागीर ते पंचायत किंवा सेवा संस्था मार्फत किंवा आमच्या ट्रस्टा मार्फत प्रत्येक गरजू लोकांक दिवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो अशें नमूद करता. आनी चड वेळ घेना कारण इतलो टायम आमी उलयतले